बोरये वाठारात धाड घालून बेकायदेशीरपणान गांजा बाळगिल्ल्या प्रकरणात सनी नायक ह्या फोंडा पुलिसांनी अटक केली। ताचे कडल्यान 1,43,000 गांजा जप्त केला। फोंड्या पुलिसांनी मंगळारा फांतोडेचेर ही कारवाय केली। फुडलो तपास चालू आसा। फोंडा पुलीस स्टेशनाचे पी.आय. विजयनाथ कवळेकर यांच्या मार्गदर्शना सकल फोंडा पुलिसांनी मंगळार दीस सकाळी 4:45 वरांचेर बोरये पंचायतीच्या फुडले वटेन सनी नायक हेका ताब्यात घेवन तेजे कडच्यान अंदाजे 1 किलो 400 ग्राम गांजा जप्त केल्लो आसा। ह्या प्रकरणात सनी नायक ह्या बोरये रावपी भुरग्याक फोंडा पुलिसांनी अरेस्ट केल्लो आसा। गेल्या शुक्राराक बोंडबाग बेतोडा हांगसरल्या एका गॅरेजी फुडले वटेन अंदाजे 2 किलोपेक्षा अदीक गांजा बाळगल्ल्या प्रकरणात अतुल आसगांवकर हेका फोंडा पुलिसांनी अरेस्ट केल्ली। गेल्या 5 दिसांत फोंडा पुलिसांनी 2 रेड घालून अंदाजे 3.5 किलोपेक्षा अदीक गांजा जप्त केल्लो आसा। तशेंच 2 जाणांक अरेस्टूय केल्ले आसात। फोंडेच्यान गोमंतक टीव्ही खातीर स्वप्नेश च्यारी।